बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रायांचे पहिले पुस्तक अवस्वर 18:30 आणि 9 1 Kings chapter 18:39. हे सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपडलो. तांणी म्हळें, सर्वेस्पोर खरोच सुदैव, सर्वेस्पोर खरोच सुदैव. वय मगाचनो हर एका सकाळी आमी सुम्यांकार हजार जाता. आमकां एक अवकाश सुमी दिता ताका वळखोंक. तो आमचो देव सुमी सोडवंदार म्हूण मानून घेवन तर आमी दिमी गेल्या ताका नमान करया. ताचे मुखार येवया, सरपडया, आराधन करून गावया. 824 पेज 32. आराधन तुका बापा, क्रिस्ता आनी पवित्र आत्म्या. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. बाबा सुरसणार, वसणार आणि सांभाळणार. त्याच्या मोगान आमकां तो राखता, सांभाळता. बाबाक आमी आराधन करूया सगळ्या आमच्या मनान आनी काळजान. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे आदीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमचे सुम्या जेसूक आमचे सोडवंदरा, आमकां सोडवून दिल्लो, आमचो काळो पयस केल्लो, आमची सोडवण कर, आमकां जैत सोन दिल्लो जेसू. आमचे मुखार हजार आसा ह्या सक्रामेंतान रोज तो जार जाला. ताका आराधन करया, मान करया, ताजे समोर आमी रावया. मोनिसावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. खुर्सार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमी सगळ्या मनान काळजान बाबा खुदा पवित्र आत्म्यान त्रिएक देवाक, वर्त्या देवाक आराधन करया. पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता, पराक्लीत मसदार तो. आसका आराधन करतना आमकां कृपेन तो पडटा. पवित्र आत्म्याक, पराक्लीताक सगळ्या मनान काळजान आराधन करया, वळखुया. ताजे समोर आमी येवया. पवित्र आत्म्या पराक्लीता, कृपे दातारा, कृपे पावस आमचे शेणाम नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन, आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका त्रिएक देवा. आराधन तुका
आसां सरपडून तो आमचो सोमी तो आमचो चडवंदा तो आमचो देव हालेलुया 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 आराधन तुका बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका पवित्र आत्म्या आमची त्रिएक देवा सर पदवेदना सर मानवला आराधन प्रभुसंदा हालेलुया हालेलुया हेचे पयले वचपांत आमी आयकता एलिया प्रवादी आनी बालाचे प्रवादी थंयसर एलिया प्रवादी बालाच्या प्रवाद्यांक मुखार रावतना तांचेर जीक जोडतना ताचे पयलें तो मागणें करता सरमया मुखार येता आनी ताचें मागणें भोव अपुरबायेचें जावन आसा तो अशें म्हणटा 1 Kings chapter 18 36 and 37 उपरांत ताणें म्हळें एलियान म्हळें सर्वेस्परा अब्राहमाच्या इसाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा तूं इस्रायलान देव म्हणून हांव तुजो सेवक म्हणून आनी ह्यो सर वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हणून आज कळीत जावं म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हणून आनी लोकांक तुजेशी पाटी हाडटलो तुंस म्हणून ती वळखून घेवं कितल्या अपुरबायेचें मागणें देव अब्राहम असो इजाक असो जाकोब असो आनी आमी ताचे सेवाक तो आमचे मागणें आयकता आमकां जाप दिता मुगाळ बाबा आनी बनी एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी नबया तसो देव आमचो अब्राहम असो इजाक असो जाकोब असो देव तुजो आनी म्हजो आमी त्या समया मुखार बावडटान येतना ताका वळखतना आनी आमी ताची भुरगीं ताचे सेवाक म्हणून मानून घेतना आमची स्तुतेक तो कान दिता आमच्या मागणे तो आयकता म्हणून बरवशान ताचे मुखार आमी आसतना तो समय आमकां पळयता तो समय आमचे स्तुतेक कान दिता तो आमची मागणी आयकता तशें एलिया प्रवादी ताचे बराबर तो आसलो ताचे सांगाता तो आसलो आनी एलिया प्रवादी ताच्या आदेशा प्रकार ताणें कितें केलें सगळें देवान ताचे मुखांत केलें जावन आसा आमचे थंय तो वावरता ताचो समयाक आमी निरंतर अर्घ्यां दिवया ताची स्तुती करया आमची मनां आनी काळजां ताका आमी उबारया आमचें जिवीत ताका आमी उबारया ताची स्तुती आनी गीत आमी गावया B22 पेज 46 देव अब्राहम असो देव इजाक असो जाकोब असो तसो देव तुजो आनी म्हजो ताळी पडून संतोषान आमी गावया देव अब्राहम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो सगळ्या संसार असो देव अब्राहम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो सगळ्या संसार असो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो तळी बुडून संतोषान आनंदान आमच्या देवा मुखार आमी येवया इस्रायलितांक सोडवून दिल्लो देव तोच देव म्हजो तसो आमकां सोडवून दितालो सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पाकी मनशां सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पाकी मनशांक स्तुती करया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्यान देवा स्तुती करया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्यान देवा देव अब्राहम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो सगळ्या संसार असो देव अब्राहम असो इजाक असो देव जाकोब असो सगळा संसार असो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो वयल्या देवाक आमची मनां काळजां उबार निरंतर स्तुती करया चडसुल्लो देव आमकां पोसता
पोसो देव आमकां राखता आनी आमकां सोडयता. ताचे समोर आमी आसां, संतोश पावया, आनंद पावया, उल्हास पावया. सर आमचे बांदपास तो काढता, आमकां जाय अशी कृपा दिता, आमकां चलोवन व्हरता तो. ताचे दया आमचो बावट बरोवचो मोग सोडोवया. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करया, स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया दुनियान देवाक. स्तुती करया सर्वेस्पराक, वखणुया दुनियान देवाक. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. आणि तोच देव म्हजो आनी तुजो. तोच देव म्हजो आनी तुजो. आनी तोच देव म्हजो आनी तुजो. तोच देव म्हजो आनी तुजो. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाक आमी निरंतर स्तुती करया. देवा थंय संतोष पावया. तो आमचो देव आमकां रस्सो पोसचो आनी सांबाळचो, आमची सडवण केलो. आज ताची स्तुती करता आसतना आमकां कृपेन भरचो, आमची मनां काळजां आनंद भरीत करचो, आमकां उल्हास भरीत करचो. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. We praise you, we glorify you, we bless your name. तुझे नाम सदैव सावत्सल त्वम सुदेव देवा सुदेव राय सराय वैसा सवैसो आमचो समय सडवंदा. हालेलुया, हालेलुया. तोच देव म्हजो आनी तुजो. दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. तो आमचो देव आमची सडवण केलो, आमकां रचलो, आमकां पोसचो. ताचे मुखार ताचे सवय आसतना आमकां भेना. आमच्या एका गरजान तो पावता, आमचे सवयेन तो आसा. देखून आमी निरंतरी ताचे समोर येता, ताका वळखता. तो आमचो देव म्हणून आमचे हात मोना काळजां उबारून आमी परगडता. मंगळ भवानी म्हणे कितलें आमी परगडता तो देव आमचो म्हणून, तितलें ताका आमी वळखता. तितलें तो आमचें थंय आमी कितें सांगता उसारता तो करता. ही डज इट. आमकां कळीत नातलें बरी करता. देखून आमची तोंड आमी उगडी जाय, आमी उसारी जाय सदां. केदळा आमी उसारता ते दळा when we declare the truth you will be in truth. सत आमकां सुटका दिता. न्हय फोटी, न्हय ह्या संवसारांत आशिल्लें भंय, न्हय कोणी आमकां कितेंय एनीथींग नेगेटीव कालय कंत बेजाराय घालता. मंगळ भवानी म्हणे आमची मनां आनी काळजां आमकां वळखूचो देव तो. देखून तो देव अब्रामाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो, म्हजो तुजो आमी म्हणटना कशें एलिया प्रवाद्यान म्हळें. आज आमी वाचता पयल्या वाचपांत 1 Kings chapter 18:20-39. एलिया आनी बालाचे प्रवादी 450 450 त्या बालाच्या प्रवाद्या मुखार एकलोच जेजूच्या वा देवाच्या नांवान तो रावलो. तो कितें म्हणालो आमी थोड्यो वळी तांतल्यो काडल्यो जाल्यार एक वळ तो इस्रायल परचे कशें म्हणटा. एलिया इस्रायल परचे 1 Kings chapter 18:21. आनी कितलो काळ तुमी दोन दोणींनी पांय दवरून रावतल्या. हाऊ लॉंग विल यू गो ऑन लिंपिंग. कितलो काळ दोन दोणींनी पांय दवरून रावतल्यात. सर्वेस्पर देव तर ताचो पटलाव करा, जर बाल देव तर ताचो पटलाव करा, पूण तुमी विंचून करा. मंगळ भवानी बनी परनेसल्ल्यांत एलिया प्रवादी बालाच्या प्रवाद्यांक मुखार रावता आसतना देवाच्या नांवान बावडतान. आनी आमी ओडोल वाचलें तें मागणें
अब्राहमाचो इजाकाचो जाकोबाचो देव तुवें म्हाका आदेश दिला आनी तुज्या आदेशान हांव हें करता म्हूण तांकां कळीत कर म्हणून धैर्यान आनी उपरांत आमी जाणाव ताणें जैत जोडलें. देवान ताका जैत दिलें पूण तो विंचोवन करूंक सांगता आनी ती विंचोवन तुवें आनी हांवें केल्या. बावतिजमान आमच्या सुम्याक जेजू सोडवंदार म्हणून आमी मानून घेतला. आनी आज जें कितें आमी करता बावतिजमा उपरांत आमी पास्कांच्या राती त्या पास्का पेसाच्या राती वादन परतेन आमी म्हणटा सैतनाक पाठ करता सगळ्या ताच्या करण्यांक सगळ्या ताच्या बुलोवणेक म्हणून. आनी अशें आमी सतांत वा देवांतय आमी ताका वळखून जियेतना आराधन करचें मागणें करचें म्हळ्यार एक अवकाश आमकां देवाक वळखूंक. आमच्या देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आनी वळखून ती सतां परत उसारूंक आनी सतांनी देव आमकां रुता करता आनी आमकां जैत दिता म्हणून एलिया प्रवाद्यान कशें केलें तेच परी तुका आनी म्हाका आमी प्रवादी आमी आजाक आमी ऑल थ्री थिंग्स आमी म्हणटा प्रॉफिट प्रिस्ट एंड किंग तूं राय जावन आसा. When you live your baptismal identity, you are set free. आमी बंदडेक येना आमी बानपासांतली एका संगतींतली आमी सुटता पूण आमी सोम्याक केदाळे मागणें मात्र न्ही हांगासर येवन मागणें केल्या पावून आमच्या जिवितान केदाळ आमी साक्ष दिता आमकां मेळचेर एक अवकाश एक साक्ष दिवंक चिचूक सोमी म्हणून सांगूंक परगड करूंक केदाळ आमी हें करता मगाळ बाबा आनी बरी तर आमी बानपासांत येना. तर सैतनाक पाठ करूंक आमकां एक अवकाश जाता. सो साम 16:4 कीर्तन 16 चवथी वळ देवाचें उतर म्हणटा परक्या देवा फाटल्यान वेतले आपले कश्ट वाडयतात. दोज हू गो आफ्टर अदर गॉड्स आमी हेर देवा फाटल्यान वचना तांकां नमान करिना तसल्या जाग्यांक वचना तसल्यो वस्तू आमी घेना कित्याक आमकां आसा एक्लुसीव हरी एकल्या रसुल्लो आमकां सोडयलेलो आनी जो आमचे सुवें जियेता. पवित्र स्नाना मुखांत पवित्र आत्म्या मुखांत देखून देवाचें उतर म्हणटा परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पिवन अर्पणाचें रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना तांची नांवां म्हज्या वंटांचेर केदींच घेवचो ना. देखून मोगाळ भवान म्हणे आमी आमच्या बावार्थान सत्रायेन रावचें. देवाक आज सोम्याक सोमी म्हणून वळखून सर पडोवन ह्या भावार्थांत आमी मुखार वेचें मस्त गरज. सांत पावल ताच्या एका पत्रांनी तो बरयता आमी एक शिकोवन काडल्यार आमकां कळटा कशें आमी आमच्या ह्या जिवितान जियेजय. दाखल्याक हांव एक उतर मात्र काडटा. गालातकारांचें पत्र अवस्वर 4:8 10 वळ गलेशियन्स चॅप्टर 4 8 10 वळ भोव वापरबायचें उतर. आज तुमी हें आराधन पळयतात आनी हें आराधन तुमी भाग घेतात तर बरया शिका. नो द वर्ड नो गॉड देवाक वळखा आनी पयलो उपादेश आमकां म्हणटा नेजा देवाक मान दे. जर आज आमी नेजा देवा थंय आसा अब्रामाचो इजाकाचो जाकोबाचो तो देव जो आसा तो हांव म्हणलो ताच्याच पुताक जावन आमकां सोडयल्लो पवित्र स्नानान तुवें निश्चेव आमी केल्लो आनी ह्या निश्चेवांत आमी मुखार वेता तर तो आमचे सवय वावरता आनी तो हर एका तुज्या परिस्थितींतल्यान तुका जैत दिता सुडका दिता. देखून हांगासर तो गालातकारांक कितें म्हणटा सांत पावल बरेंकन बरयता आपल्या गालातकारांच्या पत्रांत अवस्वर 4:8 10 वळ एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना निजाकी देव न्हय आसलेल्यांची सेवा करतल्यात. यू डिडंट नो गॉड. आमकां देवाची वळख नातिल्ली देवानच आमकां दिल्या. एका काळार तुमी अशें आसल्यात पूण आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात. समाज सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखता. नाव यू नो गॉड. तुमकां देवाची वळख आसा. समाज सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखता आमकां वळखता. कशें तर तुमी परत्यान त्या सक्त भिखाड्या मूळ तत्वांक फाटीं परतून तांची सेवा साकरी करूंक आशेतात. मुखार सांत पावल म्हणटा तुमी दिसांचो म्हयन्यांचो काळांचो वर्सांचो आचार चलयतात
गडबडी आमी क्रिस्तांव जावन कसली कसली आमची समजुनी पातयेनी दीस म्हयने आनी घालें तें जातका हॉरोस्कोप एस्ट्रोलॉजी न्यूमरोलॉजी ऑल दीस इज हें सगळें आमी सांडलां आमी सुमयाचेर दिश्ट गेल्या सुमी पुरो आमी कुरपेंत जियों ताचे ते आमकां कुरपे वयर कुरपा मेळटा देखून तो म्हणटा तुमचे खातीर हांवें काडलेली वावटकाय व्यर्थ जाता म्हूण म्हाका भें दिसता सांत पावलाक हुस्को आसलो हर एका पवित्र सभेचो गालातकारांचो देखून तो अशें बरयता आनी तांकां सत्राई सांगता तशें करनाकात सुमया थंय घट्ट रावा आज आमकां कालेंबें हांव तडबडी थोड्या घरांक आनी वेता आसतना आमी पळयता थंय देवाचीं बेसांवां करपा देवान धाडचीं वळाना कारण आमी चड कळगल्या भावडदान देवाक सुमी म्हणून वळखनासतना कितें कितें करून आमचीं घरां आमी मेळ्ळीं केलीं आमचो भावार्थांत आमी पयस गेल्या देखून आज आमचो भावार्थ आमी सुमया थंय आमी उसारल्यार ह्या भावार्थांत आमी मुखार गेल्यार असल्या संगतीक आमी जेजूच्या नांवान पाठ केल्यार जेजू थंय घट्ट रावल्यार ताचीं आशिर्वादां पेसावां आमकां मेळटलीं आमच्या दोळ्या आमी दंब्या ह्या घडये देव आमच्या मतीक हाडूंक बरो आमी केल्लो तो निशेव बौतिस्मान आमी कशें मुखार वचून आसा ह्या निशेवान ह्या सुमया थंय ताका सुमी म्हूण वळखून कशें जिवन आसा कशें आमचीं घरां आमचे जागे किंवा आमचें बिजनेस कितें आसा सुमया थंय आमी बांदून हाडटा तर सुमयाक आमी कशें वळखता तशें ताची कृपा ताची बेसांवां आमी घेता तर आमी निशेव करया सगळ्यांचे सूख दिवया समर्पया जावं आज आमचे रडकळा आयल्या जावं बरो जावं आमी सास कितें केलां तें सगळें सांडया जेजूच्या नांवान पयस कर आमी मागया जेजूक म्हणया तुंच पुरो सुमया तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी जाल्यार आमी दिंबी गेल्या आमकां आमचीं घरां आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्याक हर एकल्यांक आमी भेटोवया सुमयाची कृपा आमी सोडया ताका उलो मारया तुंच पुरो सुमया I9 page 112 तुंच पुरो म्हाका तुंच पुरो तुंच मोजो गवळी बरो तुंच पुरो म्हाका तुंच पुरो तुंच मोजो गवळी बरो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कन पारो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कन पारो तुंच पुरो सुमया तुंच पुरो तुंच मोजो गवळी बरो तुंच पुरो सुमया तुंच पुरो तुंच मोजो गवळी बरो होय सुमया आमकां बक्षिता सुमया आमची दया करता सगळें ताका भेटोवया जगनच्या आयपातकान जगनच्या अंतकरान काळोखान आमी आसा तें सगळें साडून आमचीं पातकां ताका भेटोवं जेजूच्या नांवान सगळें कोडेपण वायट पयस कर आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या हर एका मोगाच्या मनशां खातीर सगळें आमचें घराणें सगळें बचाव जावं म्हणून सुमया कडेन आमी मागया सुमया आमकां पुरो जीव दिलो जाणें आमकां बक्षिलें आमची सडवण केली आमकां जैत दिलें त्या सुमयाचेर दिश्ट केल्या सगळें ताका भेटोवन आमी मागया तुंच आदार म्हाका तुंच आदार तुंच सरगार पावोवचें दार तुंच आदार म्हाका तुंच आदार तुंच सरगार पावोवचें दार वाट चुकलेल्यांक तुंच फुडार पातकी मनशांक माफुदार वाट चुकलेल्यांक तुंच फुडार पातकी मनशांक माफुदार तुंच आदार सुमया तुंच आदार तुंच सरगार पावोवचें दार
तू सादार सुमिया तू सादार तू सरगार पावोंचे आज आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया मागे आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर युवसना खातीर कासारी जोड्यां खातीर आज साबार जाणां बांदपासान बंदडेंत आसात काजार जाल्ल्यांक भुरगीं ना जांबरो आज साबार जाणांचो फुडार आज बांदपांत आसा तांकां मेळना बरी सैरीक ना जायत्या कश्टां संकश्टांक ओळख जाल्ली जांबरो खंयच्याय तराच्या बांदपाचो आसा जेजूच्या नांवान तांकां सुडका मेळो म्हणून सुमे थंय ती येवंक हरी एकले आशिर्वादी जावच्या सरिनातावन वायटातावन खोडेपणातावन सुडका मेळच्या पिडेशलेतावन सुडका मेळच्या सुमयान जोड दिल्ली सोडवून तांच्या थंय तांच्या घरांनी गरजांनी वळच्याक आमच्या संवसारा खातीर आमचे हात उबारया हरी एक विविध राष्ट्रां खातीर आमच्या देशा खातीर आमच्या सगळ्या पवित्र सभे खातीर यासकां खातीर एक भाव भयणी खातीर आमचे हात उबार सुमयाची सोडवून आमी मागया सुमयान आमकां जैत दिलां तें जैत समेसांचें जावं म्हणून आमचे हात उबार आज समेसां खातीर आमी भेटोवया आनी मागया तुंच फावो म्हाका तुंच फावो म्हाका तुंच फावो तुंच मुझे वाटेक दिवो तुंच फावो म्हाका तुंच फावो तुंच मुझे वाटेक दिवो जीव दिलोय दावन दावन काळोख बरवशाचे कीन फांको जीव दिलोय दावन दावन काळोख बरवशाचे कीन फांको तुंच फावो सुमिया तुंच फावो तुंच मुझे वाटेक दिवो तुंच फावो सुमिया तुंच फावो तुंच मुझे वाटेक दोनी हात बारया स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सुमिया आमकां पुरो सुमयाची कृपा आमकां पुरो जेसू तुजी कृपा आमचे थंय वळय आमच्या कश्टांनी गरजांनी घरांनी आमच्या जाग्यांनी तुका उलो मारच्या एकला थंय वळय Bless us, heal us and deliver us, sanctify us in your name, in your blood Jesus and your Holy Spirit. Thank you Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. विविध गरजो आयचे दीस आमी बेटी तावांग जल्मा दिवस आचरण करची एलिझाबेथ लोबो मँगलोर 3rd birthday Kurian D'Souza Melvin D'Souza UK Hekotu Stein Fernandez Panwell Kazarich anniversary Mabel and Anthony D'Souza Arigadim Gam Kamisarla Francis and Irene Aran Mumbai Jesu Chapavit Kalzacha Manak Irene D'Costa Jesu Chapavit Kalzakani Devika Kuldicha Manak Leonella D'Souza Mumbai Manuel De Silva Goa Ronald Pinto Ferrar Pratik Tesava Jovita and Joel D'Souza Karkol Hania De Silva Venur and just so with girls somebody the son of the Vadin Zilla Suda Samikadia Philip Dice Mulun Simon De Costa John Ani Flora Thotam Cecilia D'Souza Karkol Kutmantya Sandyampaso Family Tree by Sunil Lobo Toronto Canada Rodriguez and D'Souza Kutman Salambaso Alfred Rodriguez Mumbai Kutman Salambaso Maria D'Souza Kinigoli John Ani Anna D'Souza Ani Kutam Devadin Xavier D'Souza Katil Cecilia D'Souza Kutman Salalankatir Ruford Ani Daphne Pinto KPT Mangalore Subbu Hole Narasipura 4th death anniversary Elizabeth Norona Mira Road Ligori Mendonça Mira Road Kutman Salala Sandangadir Ronald Pinto Ferrar Orphans Nirgatika Putanchat Mangatir Ronald Pinto Ferrar, Tashan's 83rd birth anniversary Alphonse Denise Pereira Kulshikar. Yata sound sway am chita sound betons match best sound me soon give ya.
सुम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटून बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादात भक्ती उरबेन मोना दयाळ बापोय तू आमचो मोका कुर्तीसो वेची शेळ्याक राखसो जातू राखनो आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक कुटुंब जावन ह्या वेदी भोवती आमी जमल्या जेजूचो मोग अनुभव करूंक तशेंच जेजून दाखोवन दिल्ल्या सर्व वाटेंनी चलोवंक जायची कृपा आमी जोडून घेवंक. तर एखाद्या वेळा ताजें उतर पाळटा आसतना आमी खंयच्याय रितींनी तें पाळोवंक योग्य न्हय म्हूण आमकां भोगता. तर ताजें बोगसाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बघें सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेंच थावन उपजाता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमच्या मतेंत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. हाबान सर इस्रायलांतांक आपोवन धाडलें आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केलें. एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें, आनीकी कितलो काळ तुमी दोन दोणयांनी पांय दवरून रावतल्यात. सर्वेस्पर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल तर ताचो पाटलाव करा. पूण लोकांन जाप दिवन म्हळें, ना. तेन्ना एलियान म्हळें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरलां. बालाचे प्रवादी 450 आसात. आमकां 2 पाडे दिया. तांतलो एक ते विसून काडूं आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं. पूण ताका उजो लायनाकात. हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो, पूण ताका उजो लायनाकात. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेन्ना सगळ्या लोकांन आपली कबलत उसारली.
एलियान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हळें तुमी पयले एका पाडयाक विसून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात्र लायनाकात. तांणी आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळ तावन दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें. म्हणून बाल आमकां जाप दी. पूण कांयच आवाज आयकलो ना, कोणेंच जाप दिली ना. आनी ते आपले बांदिल्ले वेदी भोंवतणी नासले. दनपार जालो तेन्ना एलियान तांच्यो चेष्टायो करून म्हळें व्हडल्यान उलो मारा, तो एक देव, तो चिंतनांनी बुडला जायत वा ताका कसलेंय काम पडलां जायत वा पयनार आसा जायत वा तो भोवशा न्हिदला जायत आनी ताका उठोवंक जाय. तांणी आतां आनिकी व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सवया प्रमाणे रगत येसर तलवारींनी आनी बालयांनी आपणाकच तोपून गाय केले. दनपार उतरलो आनी अन्न बालयो भेटोवचो वेळ पर्यंत ते बोब मारीत रावले. पूण कोणाचोच ताळो आयकलो ना, कोणेंच तांकां जाप दिली ना आनी कोणेंच पारवा केली ना. तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें हांगा म्हजेशी लागीं सरा. ती ताशेशी लागीं सरली. ताणें मोडलेली ती सर्वेस्पराची वेदी सारकी केली. तुजें नांव इस्रायल म्हणून सर्वेस्परान सांगल्ल्या त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळयेचे संख्येक आनासरून ताणें 12 पातोर घेतले. त्या पात्रांनी ताणें सर्वेस्पराच्या मनाक एक वेदी बांदली आनी ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बी धरूंक शकता तितली ओड एक खळी खणली. उपरांत लांकडां मांडली आनी पाड्याक कातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें 4 कोळशांनी उदक भरा आनी तें ओम बालयांचेर आनी लांकडाचेर वता. तांणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें आनीक एक पोटी करा आनी तांणी आनी एक पोटी केलें. ताणें परतून म्हळें 3रे पोटी करा आनी तांणी 3रे पोटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी वाळतालें आनी खळी उदकान भरून गेल्ली. बालयो भेटोवण्याच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें सर्वेस्परा, आब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलांताक देव म्हणून हांव तुजो सेवाक म्हणून आनी ह्यो सोर वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हणून आज कळीत जावं. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हणून आनी लोकांक तुजेशी पाटी आडतलो तूंच म्हणून ती वळखून घेवं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो सोडलो आनी ह्या उजयान ओंबाली, लांकडां, पातोर आनी धूळ लासली आनी तशेंच कळींतलें उदक सुकयलें. हें सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपडलो. तांणी म्हळें सर्वेस्पर करस्सू देव, सर्वेस्पर करस्सू देव. देवाचें उतर, देवाचे वडोपकार. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. कितलें ताचें नांव, तांकां ते लब जाल्यात. तांकां भेटयतात त्या रक्ता बलिदानां हांव पात्र घेवचो ना.
तांच्या देवाचे नाव म्हज्या वंटांनी बिलकुल हांव काडचो ना. श्लोक सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सरेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवान पात्र. म्हजे जिणेचो पुडार तुज्याच हातांत आसा. सरेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदीस आलसो ना. श्लोक सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलय. तुजे सद्रे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. श्लोक सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुज्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या स्वताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. परस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. नियमशास्त्र वा प्रवादाचें उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हणून तुमी चिंते नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां. सतच हांव तुमकां सांगतां, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गेच्या राजांत निमान म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता ताका सर्गेच्या राजांत वर्थ म्हणून लेखतले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जो देवांक देवान मोइजे मुखांतर 10 उपादेश आनी नियम शास्त्र दिले. हे नियम शास्त्र जो देव लोकान एक देश जावन समाधानीन जिये जाय म्हणून म्हणल्या खातीर आनी ते पाळूंक जाय म्हणल्या खातीर ताणें दिले. ह्या दिशेन सर्व सामाजीक जावं, धर्मीक जावं, राजकीय जावं, सर्व नितींनी तांणी जिये जाय म्हणलें हें नियमशास्त्र तातूंत आटापून आसलें. 400 वर्साच्या अवधेंत केदाळा प्रवादपण नातल्लें मायका तावन जेजू म्हणसर थंय धर्मशास्त्री आनी फरिजेव नियमशास्त्राचे रखवली जावन आसले. नियमशास्त्र ते अनुवाद करून लोकांक समजोवच्या प्रमाणे ते समजयतले. अशें हे अनुवाद एका तावन दुसऱ्याक, दुसऱ्या तावन तिसऱ्याक, तिसऱ्या तावन चवथ्याक करता आसतना हे फरिजेव आनी शास्त्री, धर्मशास्त्री तांच्या फायद्याक पळोवन तांणी नियमशास्त्रांत बदलावण हाडली. तांकां कितें फायद्याक पडटा त्या प्रमाणे थोड्या नियमांनी तांणी व्यत्यास केलो या तांणी अनुवाद करता आसतना विविध रितींची बदलावण तांणी केली. हें पळयल्लें जेजू, लोकांचे कश्ट पळयल्लो जेजू मुखार येता आनी आमकां आयच्या वाचपांत दाखोवन दिल्ल्या प्रमाणे सांगता. नियमशास्त्र ह्या प्रवाद्यांचें उतर रद्द करूंक हांव येवना, पूण तें संपूर्ण करूंक हांव आयलां. जेजूच्या जिविता मुखांतर तें नियमशास्त्र तो रद्द करूंक न्हय,
पूण त्या नियम शास्त्रांत आसले हर एक वाक्य तो ताच्या जिविता मुखांतर दाखोवंक तो आयला म्हणून प्रवाद्यांक तशेंच धर्मशास्त्रांक आनी लोकांक ताच्या अपोस्तलांक सर्वांक दाखोवन दिता आनी सांगता. आमी खंय नियम आसात थंय पळयता हर एक संगती अपुरबायेन चलोवन वेतात. खंय नियम ना थंय मस्त अस्त व्यस्त जाता. आमच्या समाजांत आमी पळयता जाल्यार ट्राफीक सिग्नल आसतात. ह्या ट्राफीक सिग्नलाचेर एखाद्या वेळा तांबडो लायट आसता आसतना आमी वचोंक मुखार वेता तर जाल्यार त्यो ग्रीन लायट आशिल्ल्या वेहिकलांक किंवा वाहनांक समज जायना. नियमा प्रमाणे चलचें, कायदे पाळचे, कायद्या प्रमाणे चलचें आमकांच फायद्याक पडटा. अशें सबार रितींनी कायद्यांत थंय तांणी व्यत्यास करून अनुवाद करता आसतना तांच्या फायद्याक जोडिल्ले ते शास्त्री जेजू येता आसतना जेजून सांगिल्ले ते कायदे पळयता आसतना कायदे पाळटा आसतना तांकां कितेंय खाऊ जणी भोगता. तांच्या मदगांत ते उलोवंक शकतात, अळे जेजू आयला, आतां हो कायदे मोडटलो, ह्यो कायदे बदलयतलो, ह्या कायद्या प्रमाणे चलोवंक तो येवना, तो रद्द करूंक आयला. अशें तांच्या मदें फुसफुसो या तांच्या मदें ल्हान ल्हानशे उलोवणें ते आयकता आनी जेजू तांकां सांगता हांव रद्द करूंक येवना, हांव हें संपूर्ण करूंक आयलां. प्रवाद्यांची हर एक उतर तो ताच्या जिविता मुखांतर दाखोवन दिता लोकांक. आनी इज्रायल परजेन एक सॅक्रिफीस तांणी दाखोवन दिवचो एक कायदो आसलो. तो जावन आसलो पातकां नितळ करी जयतर जाल्यार एक बली भेटोवन ताजें रगत शिमटोवन ताजें पातकां नितळ करचें तसलो कायदो आसलो. म्हण जेजू म्हणटा तुमची पातकां नितळ करूंक कोणायचो जीव काडी जाय म्हणून ना, पातकां धुवंक कोणायचो जीव काडी जाय म्हणून ना, पातकां नितळ करूंक आमी आमचें मन बदले जाय म्हणून जेजू आमकां सांगता. आनी ताच्या जिविता मुखांतर खुर्सार 3 किळ्यांचेर उमकाळून तांकां नवो उपादेश तो दिता. रद्द करनासतना तो उपादेश ताच्या जिविता मुखांतर आमा मनशांक बरेंपण जोडूंक, आपणाची सर्व मनशांची सर्व पातकां आपणा थंय घेवन देवाक मनशांक एक बरो उपादेश तो दिवंक मुखार सरता. आनी ताच्या जिविता मुखांतर सर्व कायदे देवान दिल्ले ते पाळून दाखयता. मुगाळ भाव भयणीनो, कायदे कानून आशिल्ल्या कडेन आमकां जियेता आसतना थोडे फावटी आमच्या फायद्याक पडनातले कायदे आमकांय अडखळ हाडटात. कायदे पाळनातल्या वेळार ह्या कायदे आमकां आमच्या फायद्याक पडनातल्यार आमकांय ते बरे लागनात. आमी ताचे विरोध उलोवंक मुखार सरता. खंय एक पंगड जावन आमी जियेता थंय कायदे कानून चड आनी चड गरजेचे जावन आसतात. ते कायदे आमी केदाळ पाळटा तेदाळ आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाडूंक आमकां आदार आनी करपा मेळटा. हेच्या वांजला मुखांतर जेजू आमकां तें सांगता. प्रवाद्यांनी केल्ल्या परी करनासतना आमचें जिवीत देवाच्याच उतरा प्रमाणे आमी केदाळ चलोवंक मुखार सरता. आमच्या जिवितांत बदलावण हाडूंक तो आदार आनी कृपा आमकां दिता म्हणटा. तशें प्रवाद्या परी करनासतना देवाच्या उतराचेर आमी खालतीमान घालून केदाळ चलता. आमकां देव आमच्या जिवितांत सर्व बेसावांनी आमकां भरता. त्याच प्रमाणे जिवंक त्याच सुम्यान जेजू क्रिस्ताची देख आमी घेवया आनी आमच्या जिवितांत ताजेंच उतर सांबाळून दवरून आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय अशी कृपा ताच्या लागीं मागून घेवया. आल्तारा लागीं जमल्या सर्वेस्पराश्टीच्या रचनामीत कधीन वाचता तुझ्या हाडून आयल्या मोगानस तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता. सर तुजें जावन आसतना दीव तुका कांय मेळना.
आमकांच देखून अर्पिता शीस तुझे जावं काशेता म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका ओपतांव. ह्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हे बेटवणी तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमची प्रिती मोग वाडो. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देनी पवित्र कर्म आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खराचें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबा तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत
त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुम्याची आज्ञा पाळून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझे खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची फातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ज्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार खाकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देने कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माये मोगसून एक उर्जो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमची सवय आसूं. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवनाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. हे म्हज्या काळजा हे म्हज्या काळजा जेजू सडबोंदारा. हे म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सडबोंदारा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक वखद ताचे वरवीं सर्व पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां घटाय दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेकांनी सोमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेकांनी सोमकतलो हांव गायनांनी.